नमस्कार. आज आमचे एक लॉंग पेंडिंग रिक्वेस्ट आणि डिमांड म्हणजे माझ्याच तर्फे ना तसेच आमचे ऑनरेबल पोरवरचे टुरिझम मिनिस्टर एक लॉंग पेंडिंग डिमांड आशिल्लो की बेतीम फेरी रॅम्प जो आसा तेजे रेनोवेशन जावचें म्हणून. आनी आयज म्हाका दिसता खुशाल भोगता की आयज तो दीस आयिल्लो आसा. आमचे ऑनरेबल R&D मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर यांच्यानी तो मान्य केला PWDच्या मार्फत आणि अप्रॉक्सिमेटली 75 लाखाचो हो एस्टिमेट जाल्लो आसा. आणि हे रेनोवेशन काम आयज आमी फाउंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आणि हे फाउंडेशन स्टोनाचे फंक्शनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमचे R&D मिनिस्टर तसेच सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर, आमचे सायडीचे पोरवरचे आमदार तसेच टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन कवटे, आमच्या जिल्हा पंचायत मेंबर रेस मागूस संदीप बांदोडकर, रेस मागूस सरपंच सुष्मिता पेडणेकर, आमचो पेनादी फ्रांस सरपंच स्वप्नील चोडणकर तसेच सगळे पंचायत मेंबर आणि माझ्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचो दीस एक खुशालचो दीस एक कंटिन्युअस आमी रिक्वेस्ट करताले कित्याक आमच्या ह्या वाठारांत म्हणजे बेतीन सायडीन जर हजारांनी लोक हांगच्यान कम्यूट जाता, हांगच्यान पणजे वता, पणजेच्यान हांगा येता, पूण हांगा कसली सोय नाशिल्ली. थंय भुरग्यांक उबो रावतलो शेड नाशिल्ली, ती शेड हालींच घातलेली आमी, पूण ती बी तशी म्हणजे पुरती तशी नाशिल्ली. सो शेड जो आसलेली आमकां टॉयलेट, हांव सदांच हो इश्यू जो आसा हो हितून एसेंब्लीन म्हणटालो की हांगच्यान वता आसतना जर कोणाक बायल मनशेक वॉशरूम जर यूज करपाक जाय जाल्यार ती सवलत नाशिल्ली. म्हणजे इतले त्रास सगळे भोगताले. पूण आयज तो दीस आयिल्लो आसा. एक लॉंग पेंडिंग आमचो डिमांड आयज मंजूर जाल्लो आसा आणि अप्रॉक्सिमेटली हांवें सांगलें तशें 75 लाख रुपया ओडून हे रेनोवेशन आयज हांवें घडोवन येता. आणि हांव खरें मनागजांतल्यान आमच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन तुमकां साहेब ऑनरेबल R&D मिनिस्टराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आणि तशेंच हेका लागून आनी आनीक एडिशनल पयर तुमी पळयलां आसतलें न्यूजाचेर की 2 फेरी ज्यो आसा फेरीबोटी ज्यो आमकां एडिशनल आमचे ऑनरेबल R&D मिनिस्टरान आमकां पास करून दिल्या. आणि हांव आनीकदां देव बरें करूं म्हणटा आमचे भोसले साहेब जे कंटिन्युअसली म्हाका दिसता ह्या कामाक लागून रेनोवेशनूय जालें आणि 2 नवे फेरीबोटी ताकाय लागून ते कंटिन्युअसली ते झुजताले. आणि आयज फायनली ते दोनूय कामां आमची एक 2 फेरीबोटी आमकां पास जाल्ल्यो आसा. तशेंच रेनोवेशन एक लॉंग पेंडिंग कितें जातालें स्वस्तीक बोट सायडीन येता, कितलेशेच हजारांनी ट्युरिस्ट हांगा येता, पूण हांगा जर पळयलें जाल्यार सामको इतली पोर्चुगीज एराची जेटी आशिल्ली फेरी बोट जेटी, पूण तशें रेनोवेशन जावंक ना. आयज सगळें रेनोवेशन तेंच्यांनी आमकां भोसले साहेबान सगळें एक्सप्लेनूय केलां कशें कितें येतलें. हांगा टॉयलेट ब्लॉकूय येतले, हांगा रेनोवेशनूय म्हणजे पेवर्स येतले, लोकांक रावपाक लागून शेडूय हांगा जातल्यो, हांगा बरें लायटिंग जातलें म्हणजे सांजचे सुद्दां कोण आयले जाल्यार बरें ब्युटिफिकेशन जाल्लें आसतलें. आनी खरेंच आमच्या बेतीक आमकां एक फेस लिफ्ट मेळटलो. तशेंच हें सांगता आसतना हांव फक्त फुडें कंटिन्यू करून सांगता की GSIDCच्या मार्फत आमी आमचे फुडल्यान गाडे जे आसा हे आमी ब्युटिफिकेशनाक घेतलेले आसा. कित्याक हे म्हटले आमचे मेन बेतीन म्हणजे ती सायड बेत आसूं ना ही सायड बेत आसूं, मेन हो जो नाको आसा हे आमचो बेतीचे फेस म्हटल्यार जाता, आमचें तोंड म्हटल्यार जाता. आनी तेच जर आमचे ब्युटिफाय करूंक ना जाल्यार मातशें खंय तरी आमी ओडटाले, आमचे ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टरूय तांकांय दिसताले. सो कंटिन्युअसली ते आनी आमी फाटल्यान लागून GSIDCच्या मार्फत आयज एक प्लॅन काडलेलो आसा. त्या प्लॅना भितर म्हणजे कशे गाडे प्लेसमेंट जातले, कशे लोकांक त्रास जायनासतना म्हणजे लोकांचे एम्प्लॉयमेंट पोटार पांय दिनासतना कशें आमकां ते सेव करून जातले हें आमी फुडें व्हेलेलें आसा. आनी ऑल टुगेदर फेरी रॅम्प आणि आमचो फुडलो जो वाठार आसा थंय गाडे बीन आसा बेतीन तो दोनूय आमचो फेसलिफ्ट आमकां मेळटलो. हांव आनी एकदां तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. आणि बेगीतले बेगीन हे काम कंप्लीट जावं आमकां आमचे सगळ्या गांवकारांक आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक हेजो फायदो जावं अशें मागता आनी म्हजे 2 उतरां काबार करता. देव बरें करूं. आयच्या या सुंदरशा कार्यक्रमाक हांव उपस्थित आमचे मित्र मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर रिव्हर नॅव्हिगेशन बाब सुभाष फळदेसाय, आमचे मित्र सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार बाब केदार, तसेच ZP बाब संदीप, रेश मागोशी सरपंच बाब सुष्मिता पेडणेकर, तसेच पेंदी फ्रांकचो सरपंच बाब स्वप्नील चोडणकर, R&Dचो आमचो बाब भोसले, तसेच हांगा जमिल्ले सगळे उपस्थित ह्या माचेर आशिल्ले पंच मेंबर उपस्थित, हांगा इलेक्ट्रॉनिक मिडिया पत्रकार भाव आनी भयणीनो, सविस्तर म्हाका दिसता केदारान सारखे प्रोजेक्टा बाबतींत सांगला. एक म्हणल्यार ही जेटी पोर्तुगेज तेंपा वयल्यान आतां पयली
जाल्यार नंबर ऑफ पॅसेंजर्स ट्रॅव्हलिंग फक्त आमच्या 2 मतदारसंघाचे न्ही, जाल्यार विविध पर्यटक जावं बाकीच्या मतदारसंघाचे जावं सकाळी ऑफिस टायमिंग जावं स्कूल टायमिंग जावं ही सुविधा वापरतात. खूप जाणांक बरें पडटा कित्याक रोखडेच पावले पणजे बस स्टँड लागना आनी पावले डायरेक्ट सिटीन पावले. खूप जाण गव्हर्मेंटाक काम करतात डायरेक्ट हांगा गाडी दवरतात थंय क्रॉस करतात आनी थंय रोखडीच गव्हर्मेंट ऑफिसांनी वतात. ही सुविधा एखादी लोकांक कळना पूण ही खूप महत्वाची सुविधा दवरिल्ली आसता आनी ताज्या खातीर भोसले बाबा कडेन आमचें खुबदां उलोवप जाता की बाबा फेरी वाडय नाल्यार आनी कितें आसा हे लोकांचे परत परत विशय जे येतात ते आमी मांडत आसता. आनी हो विशय जेन्ना आमच्या मित्रा बरोबर जेन्ना मांडलो सुभाष फळदेसाय बाबा बरोबर हातूंत ताणें रोखडेंच इमिजिएटली एक्शन घेवपाक ताणें घेतलें. केदार आनी आमचे मतदारसंघ तेकिल्ले आसा भाव मतदारसंघ दोगांचे बाउंड्री कॉमन आसा. स्वप्नील आमचो सरपंच आसा ताजी स्वताचो वॉर्ड ह्या बाउंड्रीक तेकता तसोच हांगाच्यान रेश मागूस सुरू जाता आनी ताज्या खातीर दोगांचे रिक्वायरमेंट्स जे कॉमन असतात तातूंत हे ब्युटिफिकेशन जावप एम्युनिटीज जावप टॉयलेट दिवप इल्युमिनेशन करप जे रिक्वायरमेंट आशिल्ले ते सर्वसामान्य मनशाक सुविधा हितून मेळटले ते म्हाका दिसता आज इनॉग्रेट जावन जाता इतले बेगीन तांचे करपाचे आसतले. तातूंत तुमी सगळ्यांनी केदाराक तशेंच सुभाषाक म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताळयो मारपाक जाय की ताणें विशय जो मांडलो एसेंब्लीन तो विशय फटाफट बाब सुभाषान घेतलो आनी आज अस्तित्वात हाडपाक काम सुरू जाता. अशेंच काम करता आसतना पूर्ण गोंयचे खंयची खातीं आसा अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे एकूच आसा की विशय जे येतात ते तडीक लावप आनी ताज्या खातीर डेव्हलपमेंटाची गाडी ह्या दिसांनी एसेंब्ली चलता आसतना मुख्यमंत्र्यान सविस्तर सांगलां डबल इंजिन सरकार आनी गोंयचें सरकार कशें एका बरोबर काम करता सगळ्या खात्यांनी. तशेंच ज्या तरेन आमी स्वताचे डिपार्टमेंट्स एकटो मंत्री सांबाळटा. फेरी हांगाच्यान पळयतकर सुंदरशें गोंया भितर सुंदरशें आमी हो बेतीमचो जागो आनी ते सुंदरशे बेतीमच्या जाग्यान कॅपिटल सिटीन कनेक्ट करपी सुंदरश्यो ट्रेडिशनल फेरी बोट्स हे सगळ्यांक कळना आनी ताचो म्हत्व कळटा जे भायले येतात पर्यटक जे येतात ते फेरी बोट पळयतकर म्हणटा अरे वा गोंया आनी कितें चल्लां काय म्हणून आनी आमी हांगा डेली रावन आमकां एकदां कळना जी सुविधा दिल्ली आसा ताचो वालोर कितें आसा काय म्हणून. आज जेटी जातली ब्युटिफिकेशन जातलें टॉयलेट जातलें इल्युमिनेशन जातलें. म्हजो एकूच आव्हान आसा आनी उलो आसा की जे करता सरकार ते सांबाळपाचें आपल्या नागरिकाचें काम आनी कर्तव्य आसा अशें म्हाका तरी दिसता कित्याक ताणें स्वता सांबाळ्ळें आपलें घर कशें जाल्यार सगळें नॉर्मल उरता. स्वच्छ भारत अभियान प्रधानमंत्री उलो मारलो आमी आमची कामां करता. आमी पयर हो टॉपीक चालू आशिल्लो जो मनीस भायर हांगाच्यान वता गोंयचोच म्हणून न्ही भारतीय नागरीक तो भायर वता आसतना चॉकलेटीचे सुद्दां खाल्ले कागद परत बॉल्सान दवरता आनी हांगा येतकर उडयता की ते पंचायतीचें काम झेडपीचें काम आमदाराचें काम तांणी काडपाचें म्हणून ते आपूण टॅक्स भरता म्हणून. ती म्हाका दिसता वृत्ती आमी मातशी बदलली जाल्यार गोंय सुंदर सोबीत करपाक खंयच कमी पडचें ना. आयच्या दिसाक आनी एकदां बाब भोसले तसोच बाब सुभाष तांकां अभिनंदन करता आनी थँक्यू म्हणटा सगळ्या तर्फे. तशेंच केदाराक ज्या तरेन तो कंटिन्युअसली काम करीत आसा अशेंच काम करता आसतना परवरचो भाग तसोच सालिगांवचो भाग खंयच कमी पडचो ना अशें आश्वासन दिवन म्हजी 2 उतरां सोंपयतात. देव बरें करूं. जय हिंद जय गोमंतक. उर्बेभरीत माय मोगाचो येवकार आणि तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन कारण एक नव्या आमच्या जेटी ब्युटिफिकेशन सगळे तुमकां आयज इनॉग्रेट जावन मेळटले. आमचे मदीं उपस्थित आसात बाब केदार वो ह्या मतदारसंघाचो आमदार तशेंच तांकां सगळो पालो दिवपी आमचे मिनिस्टर वन ऑफ दी फायनेस्ट मिनिस्टर इन गोवा गव्हर्मेंट मिस्टर रोहन खावटे आनीक आमचे संदीप बाब स्वप्नील सुष्मिता SNS सगळे खूप जाण SS आसात. भोसले साहेब हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे पंचायत मंडळ डेप्युटी सरपंच उपस्थित आशिल्ले सगळे मिडिया आनीक सगळे आमचे बेतीचे आनीक परवरीचे सगळे नागरीक मोगा भाव भयणांनो, पयली सुवातेर हांव अभिनंदन करता केदाराचे आनी तांच्या सगळ्या पंचायत सदस्य आनी ZP आनी गेली 2 वर्सां फाटल्यान लागून हो जो नवो म्हणजे आमी आकार घेतात हो डेव्हलपमेंट हो विकास तांणी फॉलोअप कंटिन्युअसली केले नंतर हे खंय तरी पावला. 2 फावटी आयले फायनान्सांतल्यान परत आयली फायल परत करचे पडटा पूण तरी आसतना शेवटाक आयज आमी ताचें फावंडेशन घालें आनी हें फावंडेशन घाले नंतर म्हाका दिसता की 3 म्हयन्या भितर तें जावपाक जाय. आमचो कॉन्ट्रॅक्टरय तुमचो परिचयाचो आसा बरो आसा कारण जायतीं असली कामां जी उदकांतली भितरली कामां आसात ती ताणें परिपूर्ण केल्ली आसात. आमकां अपेक्षा आसा की त्याच
फोर्सान त्याच नेटान तो ते करतलो. आयज हांगा कितें आसतलें तर हांगा एक स्वतंत्र टॉयलेट ब्लॉक्स आसतले, हांगा शेडी आसतले, एल्युमिनेशन आसतले, ह्या जेटीचे पूर्ण परत एक फावटी पुनर्बांधणी आसतली. म्हणटकच कसलेच प्रकारचे धोका कसलोच आसपाक जायना. फेरीचेर वयर चडटा आसतना फाटल्यान घेता आसतना हे सगळे कार्य आतां जातलेच. एक बरो उजवाडय हांगा पडटलो, कारण पणजे सारख्या आणि पर्वरी सारख्या किंवा आमच्या सालिगांव मतदारसंघातले हे फक्त गोंयचे नासता, हो एक टुरिझम स्पॉट आसता. हांगा जे कॉम्प्युटर्स असतात ते 90% जरी आमचे असले तरी आसतना 10-20% हे भायले असतात आणि गोंयाचे पिक्चर घेऊन ते वतात, मेमोरायज करतात की गोंया भितर फेरी नावाची. कारण खुबशे स्टेटींनी अशे वॉटर तांकां फेरीज आणि बाकीचे बोट्स क्रूज केन्ना पळोवपाक मेळना. तांकां एक उमेद आसता म्हणून तांकां तांची सफर आसा ती बरी जावची म्हणून आयज ही सुविधा आमी निर्माण करतात. आणि आमी पळयताले कितलीशीच वर्सां गेली, 20-30 वर्सां हेच ट्रेडिशनल कन्व्हेन्शनल फेरीज, त्योच फेरीज परत मोठा जावन तीच इंजीन तीच स्पीड आमकां नवें कांयच पळयलें ना. नवो जमानो आयिल्लो आसा, हायटेक फेरीज येवपाक जाय. त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी पयलो प्रयोग केलो तो रोरो फेरीज. म्हणजे ह्या वटच्यान येवपाचे कळ्ळें, रोल इन आनी रोल आउट. म्हणजे येवच्यान भितर सरले त्या सायडीन भायर सरले म्हणून ह्या फेरयेकय रावंड ना आणि भितर सरपी जी 4 व्हीलर आसतली 2 व्हीलर आसतली तांकांय रावंड मारपाक पडपा जायना. जे 4 व्हीलर हांगा येता ते फुडल्यान भायर सरपाचे. म्हणजे बरो टायम सेव जाता. आणि आमी एक हायटेक म्हणजे ते बसपाची व्यवस्था ह्यो सगळ्यो रोरो फेरीज केल्यो. आणि ताच्या नंतर कितें जालें तें खबर आसा तुमकां. आयज त्या रोरो फेरीचेर एकेका फेरीचेर 2-2 जण कॅमेरामॅन लायिल्लेच आसात. पूण मातसो स्वता आपटून पडलो जाल्यार पळय फेरी कसली हाडली आसा. अशा पद्दतीची टिका जाता. कारण बरो डेव्हलपमेंट जाता ताका खंयच्यान तरी आडमेळी हाडपाच्यो आणि परत परत त्योच पयलींच्यो ट्रेडिशनल फेरी म्हणजे ह्यो चलोवपाची अशी प्रथा जावन पडली आसा. हांव तातूंत भितर कितें तरी ब्रेक घालून कितेंय कोणी कितेंय म्हणूनी पूण फेरीचेर रोरो फेरीचेर वचपी प्रत्येक पॅसेंजर जर तुमी जर ताची मुलाखत घेतली जर जाय जाल्यार तुमकां दिसतलें की एक बरी टेक्नॉलॉजी आयिल्ली आसा आणि आमकां बरें कन्व्हिनियन्स बरी सुविधा निर्माण जाल्ली आसा. आता ही जेटी जातलीच आणि ताच्या भायर आमकां 2 नवे फेरीज आमी बेती आणि पणजे ह्या कॉम्प्युटरा खातीर हाडलेले आसा, म्हणजे बांदपाक दिल्ले आसा. ही जेन्ना व्यवस्थीत हो रॅम्प जातलो, हांगा सुविधा निर्माण जातल्यो, त्याच वेळाचेर मातश्यो फास्टेस्ट फेरी चड व्हडल्यो रून आसतल्यो आणि एकाच बरोबर चड पॅसेंजर वचपाक शकतले. आयज समज 100 पॅसेंजर वता जाल्यार फुडल्या फावटी येता त्या फेरीन आमी 200 पॅसेंजर व्हरतले. लोड कमी जातलो. जेन्ना इनकन्व्हिनियन्स आसा तेन्ना आपापले मार्ग घेवन खंय रस्त्यान बिस्त्यान वतात. जेन्ना बऱ्यो फेरीज हाडटकच म्हाका आय एम व्हेरी शुअर हातूंतल्यान आनीक 50% वाडटले, आमचे पॅसेंजर वाडटले, कारण सुविधा निर्माण जातली. आयज रस्त्यान वता ते हांगा येवपाक लागतले, मागीर एखादी वेळ परत एक फावटी कुचंबणा जातली. पण आमी आसात दुसरे नवे फेरीज हाडून घालून ताज्या काही व्हडल्यो फेरीज जर रूट बरो चलता जर जाय जाल्यार नवे फेरीज हाडपाक कांय प्रश्न हाडचो ना. एखादी वेळ रोरो फेरीज पसून हांगा जाय जर जाय जाल्यार त्योय येतल्यो. म्हणटकच चड पॅसेंजराच्यो हायटेक फेरीज विथ कन्व्हिनियन्स सेफ्टी हे सगळे म्हणजे रिडंडन्सी सगळे कामां भितर. आता एक इंजिन बंद पडले जर जाय जाल्यार आमकां चिंता आसा मागीर फुडें कशें वचप. डबल इंजिन फेरीज येतल्यो, डबल दी स्पीड येतली आणि हे जे डिस्टन्स आसा ते फास्टेस्ट कव्हर जातले आणि सगळ्यांक कन्व्हिनियन्सय मेळटले, सेफ्टी मेळटली. हे सगळे त्याच बरोबर आमचे कार्बन एमिशन जाता ती नवी जेन्ना इंजिनां येतली ती कार्बन एमिशनाचेर जे कार्बन फुटप्रिंट जातात ताचेरय आमकां नेचरय साल्वार करपाक जाय. अशा पद्दतीचे आमी फेरीज हाडपाक पळयतात. म्हणूनच आयज गोवा सरकार रोहनबाईन सांगलां तशें एकार एक बरे गोंयकाराच्या हिताचे निर्णय घेतात. तुम्ही पर्टिक्युलरली ह्या 15 दिसां भितर प्रत्येक दिवसाच्या शेवटाक जी आमची बिल्स येतात किंवा रेझोल्युशन जातात ती पळयात तुम्ही गोंयकाराच्या दृष्टिकोनांतल्यान कितली बरी आसात ती. आमी रेग्युलरायझेशन ऑफ हाऊस 1972 सन आतापर्यंत कोणी ताचेर चिंतलेच ना की म्हजें घर आसा पूण ते घर मोडले जर जाय बांदपाक म्हाका परवानगी आसा काय कितें, म्हजो चलो ते दुरुस्त करतो जर जाय जाल्यार ताका कितल्यो खेपो घावचे पडटा, ते कितें सेटलमेंट आसा काय कितें, ताका DCP परवानगी दितली काय कितें, ताका कंस्ट्रक्शन लायसन मेळटलें काय कितें, ह्या सगळ्या कटकटींतल्यान मुक्त करपा खातीर डॉ. प्रमोद सावंत आमच्या मुख्यमंत्र्यान बिल हाडलेलें आसा. जे 72 आमचे तेन्ना सर्वे जाल्ले आणि तुमचो एखादे वेळ स्ट्रक्चर थी दिसता जर जाय जाल्यार तो परमनंट असो दवरलो, ताचो सेटलमेंट केलो आणि ती सुविधा तुमकां करून दिल्ली आसा. आता तुम्ही म्हणटले 1972 आमी तर आतां घर बांदल्यात.
28 फेब्रुवारी 2014च्या पयलीं जी घर बांधलेली आसात आणि तुम्ही प्रूफ दिल्ले आसा की एखाद्या वेळी तुमकां लायटीचे बिल आसा, उदकाचे बिल आसा, जावं बाकीचो कसलोय पुरावो दिलो जर जाय जाल्यार तीय रेग्युलरायझेशन करतले हे आज ह्या फावटीक जाल्लें आसा। तिसरी गजाल आसा, खंयचीय घरां जी सरकारी जमनीन भितर आसतली, कोमुंदाद जमनीन भितर आसतली, ती तुमच्या मालकीची नासतली पण ती आमच्या हातून भितर रजिस्टर आसात, अशा घरांकय आयज म्हाका दिसता बिल येता आणि तातूंकय तांकां सगळो दिलासो मेळटलो, तांकां रिलीफ मेळटलो। 20 पॉयंट तातून भितर 20 पॉयंट म्हणजे घरां आशिल्ली ती घरां पसून रेग्युलरायज जावन हे सगळें मेळटलें। तुम्ही विचार करात की आतापर्यंत ह्या 30-40 वर्सां भितर कोणाच्या तकल्यान आयलें ना आणि आमकां एक धडधड आशिल्ली की आमचें घर खऱ्यांनीच आमी एखादे वेळ मोठ्ठे जाल्यार सारकी करपाक मेळटा काय, कितें भाटकाराच्या लुगारान भितर आसा, कोमुंदादीचे आसा, सरकारांच्या भितर आसा, खंयचे सरकारांतले मोडून उडयतले, ह्या पद्दतीची भंय भिरांत दवरपाची ना आणि भिवपाची गरज ना। हो स्लोगन प्रमोद सावंताचो खऱ्या अर्थान आमच्या सामान्य मनशाक दिलासो दिवपाचो सारको आसा। म्हणूनच गोंयान भितर एकाच बरोबर येदे व्हडल्या प्रमाणान लाखांनी घरां एकाच बरोबर जी रेग्युलरायज जातली आणि ती गरीब आमच्या नीज गोंयकारांची आसतली, भायली आसा ते न्ही, नीज गोंयकारांची घरां ही एकदम बरी परफेक्ट जातली। हांव चड वेळ घेना, आमी असेंब्ली आसतनाय रोहन भाईक हांवें म्हणलें की तुमच्या मतदारसंघाच्या शेजाराक आणि तुमचेच लोक हाचो वापरय करतात आणि केदार म्हणजे फाटल्यान लागलो कितले दीस हे करून घेवपाक जाय आणि त्याच खातीर केदाराच्या प्रयत्नांतल्यान, आमच्या संदीपाच्या प्रयत्नांतल्यान ही जी जेटी हो जो रॅम्प जाता आणि ताजेर ज्यो सुविधा आसात त्यो आज अर्पण लोकार्पण करपा खातीर किंवा ताजें फाउंडेशन घालपा खातीर, ताचे शिलान्यास करपा खातीर आज आयिल्ल्या सगळ्या म्हज्या भाव भयणीक हांव खूब खूब मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। आमी हो अनाउन्समेंट आतां फेरीचो केल्लोच आसा तुमची गर्दी पळोवन आणि तुमची उत्सुकता पळोवन आणि तुमचे ह्या विशयी जे कन्सर्न आसा ते पळोवन अनेकय सुविधा त्यो निर्माण करपाक जातात त्यो आमी निर्माण करतले आणि एखादे वेळ फेरीच कमी पडटा जाल्यार पसून परत आनीक ताजेर विचार करूया। आणि ह्या आता सद्याक आमचे 10,000 पॅसेंजर्स हांगच्यान वतात, डेली 10,000 पॅसेंजर। म्हाका आयकतकच अजाप दिले आमी इतली तेप कित्याक रावली काय म्हणून, कारण 10,000 ही एक मोठी संख्या आसा। म्हणूनच ह्या 10,000 न्ही ते 20,000 पसून जाले जर जाय जाल्यार आमचे कडेन कॅपॅसिटी आसा, बरे तरेचे तंत्रज्ञान आशिल्ल्यो, बऱ्यो सुविधा आशिल्ल्यो फेरीज हांगा निर्माण करतले आणि तुमकां परत एक फावटी हांगा येवपाची संद दिली म्हणून तुमकां सगळ्यांक मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। जय हिंद, भारत माता की जय। हांगर व्यासपीठार आसा R&D चे मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर, तेजे हांव मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचो लाडको सगळ्यांचो माननीय श्री रोहन सर, तेजे हांव देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचो मित्र, तशेंच हो गांवचो माननीय श्री केदार नायक, हेजे हांव देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचो संदीप भाई, तेजे हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी हांगा आसलेले उपस्थित आसलेले सगळे पंच मेंबर, सरपंच हेंचेय देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या ग्रामस्थांचे। सर तुका एक रिक्वेस्ट करता, आमी भुरगेपणाच्यान हांगा स्ट्रायक करून येयलेले मनीस, जे हांव आसूं, केदार आसूं किंवा बाबू आसूं, सगळे हांगचे ग्रामस्थ, आमी प्रत्येक फावटी 2 फेरबेटी तरी झगडटाले। म्हणजे आमी जेन्ना स्ट्रायक करता तेन्ना 2 फेरबेटी येताल्यो त्यो, मागीर त्यो गायब जाताल्यो। भोसले साहेबाक खबर आसा, तेज्या खातीर जे तुमी आयज आश्वासन आमकां दिलां की आमी हांगर 4 फेरबेटी घालता, त्या आश्वासनाचेर तुमी रावचे अशें सगळ्या ग्रामस्थांचे तुमकां कळकळीचें आव्हान आसा। तेन्ना तुमी हें काम आमचें करून दितले इतकें सांगून म्हाजे 2 उतरां सोंपयता। देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक। आनी सगळे मिडिया जे हांगा उपस्थित आसा तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू।